A female senior citizen from Bicholim has been left in distress after the Bicholim Municipal Council issued her demolition notice following a complaint by local Comunidad. While the Comunidad of Bodem claims ownership of the land, the elderly woman maintains that her family has been residing there for several generations and depends on cattle rearing for livelihood. Taking note of humanitarian concerns, Bicholim MLA Chandrakant Shetty has appealed to Comunidad to reconsider its decision, urging compassionate approach to the long-standing issue. की ह्या गावान आमी आसा आता सध्या कोणा ना कोणाचो लायव्हलीहुडाचो प्रॉब्लेम जालोलो आसा तो म्हणजे एक मूळ गोंयकार जे हांगासर लाके गांवान बिचोली हांगासर रावता तेन्ना आमी पळयत जाल्यार तेंचो एक गोठो तुमकां दिश्टी पडटा हो एक गोठो आता सध्या एक नवी कमिटी फॉर्म जालेली आसा कोमलीदादान सो तेंच्यांनी एक कोर्टान वचून ऑर्डर काडली कोर्टान ऑर्डर दिली आनी कोर्टान ऑर्डर दिले उपरांत हे आनी एक 4-5 दिसांनी हे मोडपाचे आसा ते जे आमचे पळयत जाल्यार नारायण टाटे ह्या फॅमिलीचो हे लायव्हलीहुडाचो प्रश्न ते सगळी फॅमिली ह्या दुधाचो वेवसाय दुधाचो धंदो हा तेच्या वेवसायाचेर डिपेंड आशिल्ली आता तेंचेर पळयत जाल्यार तेंच्या कडेन 30 गायो आनी 20 म्हशी आसा आनी ह्या हितून पळयत जाल्यार ते आतां जेन्ना हे मोडपाक येतले हे मोडटले तेन्ना तेंचो एक व्हडलो प्रश्न आहा जे खंय दवरतले हे सगळे हांकां सो तेंच्या कडेन आनी एक असो प्रश्न पडलो आतां एक खंय जागा ना जाल्यार हे विकून आमकां खंय ना खंय कामाक वचचें पडटलें अशें टाटे फॅमिलीन आमकां सांगिल्लें आसा खूब ते भावूक जाले हे गोठो पळोवन हो गोठो आज आनी कालचो न्हू गेले 3 पिढयो ह्या गोठ्याचेर तेंचे सगळे लालन पोषण जायत आसात आता दिवची आमकां ही तसो दवरचो आनी हें करचें नाजाल्यार इतकें मोडले जाल्यार वयतली खंय आमी अचानक खंय वयतले आतां एक 100 वर्सां आमी जावचे पयलींचो गोठो तो तेचेरूच आमचो वेवसाय हे जाला तितून ते मोठे जाले आनी इतले दवरून अचानक जर मोडले जाल्यार जातले खंय वयतले खंय मात खंय ना खंय सरकारूय म्हणटा की आमी पशुपालनूय करूंक जाय कुरेंचें दिवपाचें आमच्या कितें तुमी ते मागता सरकारा कडेन पशुपालन हें करपाचें हें करपाक तुमी हेल्प मागता हय प्रॉब्लेम खंय येयलो तुमकां कोमली दादान तुमचे प्रॉब्लेम आमकां पुण्य दादानूच दे प्रॉब्लेम इतकी वर्सां येवंक ना न्ही आतां ह्याच 2 वर्सां ती आमची आजी असताना त्याच्या पहिली बांधला तो आजी दांडगी असताना भुरगी असताना आता 3 पिढयो जाल्यो होय तर 3 पिढी सोंपल्यो तेन्ना तेन्ना कितल्यो गायो आसल्यो तुमच्या कडेन तेन्ना गायो थोडे असले सगळे म्हशी असल्यो म्हशी असल्यो म्हशी धंदो आनी गायन ते थोडे थोडे असल्यो आतां आसा न्हू गायो आमच्यो हे आता तुमचो सगळो वेवसाय हेचेरूच आसलो हय हय तेचेर पोट भर आता हे सगळे भुरग्यांक तुम्ही ल्हानातलो व्हड हेच गोठ्याचे वेवसाय धंदे करून धंदे करून मात तुम्ही सरकारा कडेन कितें मागता सरकारी मागता गेले आमचे दवर न्हू खंय वयतली गोरवांक खंय बांदतली अंयच्या हप्त्याक येयले मोडल्या जाल्यार खंय गोरवांक बांदतली सरकाराक मागता आनी कितें सरकारा कडेन तीच मागता तुम्ही कितले प्रयत्न केले सांगून सगळे आयकात आयज गोठ्या आमच्या तुमी सांगा तशें आमची गोठ्या वर्सां जाल्ली आहे की आमी तेन्ना जावकूच नासले म्हाका आतां 30 वर्सां जाली हांवें आतां जाला थंयसून गोठो आमचो पणज्यान बांदलेलो तेन्नाचो गोठो सो आतां कितलीशींच वर्सां जालीं आमी हांगा रावता आमी धनगर समाज आमचो आनी आतां आमचो म्हाज्या स्किमी पंचांनी एका हें केला न्हू की गरिबांक घरां दिवपाच्यो ती आतां कोणाक गरिबाक घरां ताका घरां बांदून दिता जर आमची आतां बांदलेली अशी घरां उडयता जाल्यार आमी करपाक येयली मेन प्रश्न म्हणल्यार ती आतां डेमोलीश जर गेलो न्हू समज जाल्यार गोरवांचो मेन प्रश्न ती वयतली खंय तांकां आमी दवरपाचें आमकां आनी जागा बीन कांय ना तसो आनी कांय जागा ना बट हे आतां जेन्ना हे मोडपाक येतले तेन्ना तुमी कितें करतले खंय दवरतले या विकतले कितें जातले आतां तुमी केला कितें तांकां काय विकतले म्हणल्यार डायरेक्ट कोण घेवं शकना डायरेक्ट दाबा खंय आसत
मागीर डेमोलिश जाल्यार ते अशीच म्हाका हांगा दिल्ली डिस्ट्रिक्ट हां मागीर हेजे फुडें कितें करतले तुमकां जागो जाय खंय तरी जाल्यार म्हटल्यार आतां आमी लेटर प्रमाण सावंतपूर आमी लेटर दिल्ले की आमकां हेल्प करचें म्हूण पयरचे तेका शेती सराकू आमी रिक्वेस्ट केलेली आमकां ही जागा दिवपाची ही गोरवां खातीर कित्याक इतली वर्सां आसा म्हूण गोट्या खातीर मोठ्या खातीर सो हे तुजे दीत जाल्यार तुमकां खंय ना खंय बरो व्हडलो हेल्प जातलो हां हां आनी तुमचे कडेन अशें पुर्वजां कडल्यान तुमचे हे आहा तेन्ना कितें कागदपत्र बित्र कागदपत्र आसले तांकां पयलीं शिकलेले बीन कोण नासले न्हू तांकां कांय कळत नासलें फक्त गोरवांनी आनी बोकडांनी व्हरपाची तसलें तांकां कांय कळत नासलें कोणाकूय आजून मेरेन आमचे हुंदे समाजाचे आमचे घरान जाय तांकां कांय कळत नासलें शिकलेले कोण नासलेच न्ही हां मागीर तुमीच एकटे शिकलेले आसता आतां इतले फुडें हांव शिकलो आसा हां ओके तुमचें नांव कितें म्हटलें म्हाजें नारायण ताते नारायण टाट खबरात पयलीं कोठो एक आसा राकेऱ्या सो तेचेर डिमोलिशन ऑर्डर येयल्या म्युन्सिपाल्टी आनी तांचो पारंपारीक बिजनस एक आमदार ह्या नात्यान तुमच्या व्यक्त्यांनी कॉन्टेक्ट केल्लो कितें उलप जालें तुमच्या ही जेन्ना म्हाका ऑर्डर घेवन आयली म्हणजे हे ऑर्डर घेवनूच आयले ती जी पार्टी नारायण टाके म्हणून ते लाकेचे तांचो जो गोरवांचो धंदो आसा तेन्ना तो ऑर्डर कशी आसता डेफिनेटली म्युन्सिपाल्टीच्या सुवन पास केला हियरींग दोनी सायडीक आयकून केला म्हणजे कितें फॅक्ट आसा तो म्हणजे टॅक्निकलिटी हांव नको म्हजें एकूच म्हणणें आशिल्लें की ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड ते इतकी वर्सां धंदो करता तर कम्युनिटीन तांकां कन्सिडर करचें सेकंड ऑप्शन तो ओनराक कितें हाडलें तूं कम्युनिटीक अप्रोच कर ओके आतां इट इज ऑर्डर येयला म्हणजे इट इज प्रूव्ड की इल्लिगली तो एनक्रोच करता की बाबा ही तुमची जागाच आपणान जो मार्केट सर्कल रेट सरकाराचो आसा त्या रेटी प्रमाणे हांव जागाच घेता आनी आपणाक परमनंट तुमी क्लियर करा म्हणून सांगपाचें आनी कम्युनिटी ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडान हें करपाचें कितें म्हणजे अंडरस्टँड करून घेवपाचें सेकंड ऑप्शन रावला की ही हॅज टू गो टू द हायर कोर्ट आनी चॅलेंज करची पडटली कित्याक ताच्या म्हणण्या प्रमाणे तो खूब वर्सां आसा पिढयांनी आसा थंय आनी करता अशें त्याच्या म्हणण्या प्रमाणे एक्झॅक्ट फॅक्ट आसा तो हांव नको प्रोबेबली हो फॅक्ट आमचो जो चीफ ऑफिसर आसा ज्यांनी ही ऑर्डर पास केला ही मायट ताका खबर आसतलें हो फॅक्ट पण म्हजें इतलेंच म्हणणें कोणी पोटा खातीर त्या खातीर करता ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड समजून कम्युनिटीन कन्सिडर करची अशी म्हजी अपेक्षा आसा हांव कम्युनिटीक कॉन्टॅक्ट जेन्ना आयले तेन्ना अप्रोच केला आय कूड नॉट कॉन्टॅक्ट पण हांव डेफिनेटली कम्युनिटीक कॉन्टॅक्ट करतलो हांकां घेवन आनी जाता तितले मेडिटेट करून इश्यू सॉर्ट आउट प्रयत्न आसतलो म्हजो ताच्या भितर पॉझिटिव्ह आसा गोठो हे सांबाळपाक इजी काम न्हू तशेंच आमी पळयत जाल्यार खंय ना खंय सरकार म्हणटा पशुपालन करूंक जाय सगळ्या कडेन वेवसाय आमी गोंयांतसून वाडोवंक जाय गोंयभर हे दिता तशेंच गोंय न्हू आपले भारताचेय हे आसा देशभर सगळ्या कडेन आमकां हें दिसता की खंय ना खंय पशुपालन हें करूंक आनी आपलो वेवसायाचेर हें करूंक जाय तशेंच स्वयंपूर्ण गोवा अशें म्हणटा जाल्यार हो एक लायव्हलीहुडाचो प्रश्न भायर सरलेलो आसा जर आमी पळयत जाल्यार हे आतां आनीक 4-5 दिसांनी मोडपाची कोर्टाची ऑर्डर येयलेली आसा हे वयतले खंय हेंचो प्रश्न आसा हे लाटे फॅमिलीचो प्रश्न आसा खंय वयतले कित्याक जगपाचो प्रश्न आहा तेंचेर ते म्हणटा सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन विनंती करता की तेंचो खंय ना खंय वेवसाय कसो हे खंय ना खंय तेंची वेवसाय करची तशें पळयत जाल्यार लोकल MLA तेकाय तेंच्यांनी सांगलेलें आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताक हेकाय तेंच्यांनी सांगलेलें आसा आतां पळोवया कोण ना कोण येता म्हूण सांगता बट आजुनी हांगासर कोणूच येवंक ना सो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7